सगळे प्रेस भाव गुड मॉर्निंग. आयज आमी येयल्या जो जेनिफर मोन्सेरात तालिगांवची आमदार आसा त्यांच्या ऑफिसान आणि ऑलरेडी आमी तांकां मेमोरेंडम सबमीट केल्लें आसा जे मरिनाक ओपोज करपाक. आयज तुमी पळयता आसतना नावशी मरिना प्रोजेक्ट येवपाचो आसा आनी हो एनवायरमेंट क्लियरन्स नाका म्हणून सेंट्रल गव्हर्मेंटान तांकां हें दिल्लो आसा, ऑलरेडी से दिल्लो आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटान. सो ताका लागून आमी जेनिफर मोन्सेराताक मेळपाक येयल्ले आनी तांकां एक्सप्लेन केलें की कित्याक लागून हो हार्मफूल आसा आनी कोणाक कोणाक इफेक्ट जातलो. तशेंच आमचे जे नुस्तेकार भाव, कित्याक जेनिफर मोन्सेरात MLA आसा तांकांय ओशेल दोनापावल ही एरिया जी आसा ती तांकां लागता आनी हे फिशर फोक्स जे आसा ते तांकां लागता. सो हो जो लायव्हलीहूड आसा हो सगळ्यांक इफेक्ट जातलो. सो तिणेन सांगलां की आपूण फुडें उलयता म्हणून कशें कितें आसा तें आनी तांकां आमी रिक्वेस्ट केल्लो आसा, सांगलेलें आसा की तुमी हेका सपोर्ट करपाक जाय, हेका ओपोज करपाक जाय. नाजाल्यार अशें जातलें की परत लायव्हलीहूड जो आसा आमचो फक्त सांद्रे मतदारसंघा पुरती उरची ना. हे एंटायर जो स्ट्रेच आसा स्टार्टींग फ्रॉम कारांजली जावं आमचे दोनापावल फुडें तुमी ओशेल पळया, काकरा पळया, मागीर फुडें आमचे नावशी जावं शिरगांव, आगासाय, गोवा वेला ही एंटायर स्ट्रेच आसा हांगा इफेक्ट जातलो आनी हार्मफूल पोल्युटेड इंडस्ट्री आसा ही. कित्याक हेजो आमी डिक्लेरेशन जावं प्रेजेंटेशनूय करताले कशी पोल्युटींग इंडस्ट्री आसा. हेज्या पयलू दुबय सारके हितून पासून असो मरिनाचो प्रोजेक्ट केलो आनी तो तेंच्यांनी बंद केलो. मागीर कित्याक खूब पोल्यूट जातालें, काळें उदक जें आसा तें काळें जातालें आनी ताका लागून तेंच्यांनी मागीर दुसरे कडेन शिफ्ट केलो. सो असलो जो समज प्रोजेक्ट हांगा येयलो जाल्यार हो जो जुवारी बे आसा हो जुवारी बे टोटली पोल्यूट जातलो. दुसरे सायडीच्यान आनी बाकीच्या ते सायडीन कुट्टाय MLA तेकाय मेळटले आमी, कित्याक तेकाय हो इफेक्ट जातलो. तेंचे जे फिशर फोक्स आसा, नुस्तेकार आसा, जावं जे डिफरंट स्पिसीज आसा, फ्लोरा एंड फॉना आसा तांकां इफेक्ट जातलो. कितल्योश्यो तिसऱ्यो खुबे पडटा जावं कालवां पडटा, हे सगळी हे स्ट्रेचान खुबशी पडटा, शिणाण्यो पडटा. सो हे जे आसा तेकाय इफेक्ट जातलो आनी हे तुमी पळयता आसतले खूब कमी कडेन मेळटा आनी हो एक तो स्ट्रेच आसा आनी थंय ना खंय आमकां प्रोटेक्ट करपाक जाय. सो हो रिक्वेस्ट घेवन आमी आतां सद्याक आमदार जेनिफर मोन्सेराताक मेळिल्ले आसा. आमी ऑलरेडी बाबूश मोन्सेराताक मेळपाक सांगलेलें आसा, पूण अजून कॉन्टेक्ट जावना तांकां. तशेंच MLA सांताक्रूजचो रुदोल्फाकूय आमी मेळटले आनी आंतोन वाज जो आसा तेकाय मेळटले. तशेंच डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज जो आसा तांकां डायरेक्टराक तांकां मेमोरेंडम एक दितले. तशेंच NIO जो डायरेक्टर आसा ताका मेमोरेंडम दितले. मागीर MP नॉर्थ गोवा जावं साऊथ गोवा दोनूय MP दितले. आयज असो MPन रिसंटली स्टेटमेंट केल्लो की आपणाक हे जो प्रोजेक्ट येता तो बरो आसा, हो ताका हांव पर्सनली वचोन एक्सप्लेन करतलो, सांगतलो कितें इफेक्ट जातलो. कित्याक एवरी टायम ते स्टेटमेंट करता की आपणाक कांयच खबर ना, तांकां सगळें खबर आसता तरी पूण ही असली स्टेटमेंट करता आनी अनएम्प्लॉयमेंट जो आसा तो वाडत चल्लेलो आसा. पण हे सांगता की असले जे प्रोजेक्ट येता ते एम्प्लॉयमेंट जनरेट करतले. सो हेका लागून पर्सनली हांकां सगळ्यांक सांगतलो. हे मेमोरेंडम आमी एंटायर घातलेले आसा आनी हे जो मरिना अशी पळयता प्रोजेक्ट जो आसा हेजेर आमी ऑलरेडी हायकोर्टान गेल्ले आसा. हायकोर्टान सबज्युडिस मॅटर आसा तरी पूण गव्हर्मेंट खंय ना खंय लिपचेलांनी हेटान खंयच्यान ना खंयच्यान हो प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता आनी हेजो आमी निशेध करता, ओपोज करता. आनी हेका लागून प्रत्येक जो आमदार रिस्पॉन्सिबल फाल्यां समज ते भायर सरना, ते उलयना नाल्यार ते आमी सांगूंक शकना. आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता ती तांकां वचून सांगपाची आनी तांकां अवेअर करपाची. ऑलरेडी आमी 13 जो विलेजीस इफेक्टेड आसा तांकां ऑलरेडी मेमोरेंडम धाडलेलें आसा, तांकां दिल्लें आसा. तितून एक पंचायत सांताक्रूज जी पंचायत आसा तेंच्यांनी भायर सरून तेंच्यांनी सांगलेलें आसा की आमी ओपोज करता म्हणून. बाकीच्यो पंचायती उरलेल्यो आसा. सो हांव बाकीच्या पंचायती कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमी भायर सरचे, आपणाच्या गांवकारांक सपोर्ट करचे, नुस्तेकार भावांक सपोर्ट करचे आनी हो जो हार्मफूल इफेक्ट जावपाचो आसा फुडें, कित्याक आतां तुमकां कांयच कळची ना. जेन्ना येतलो तेन्ना कसो हार्मफूल इफेक्ट जाता, तेन्ना सगळे पोल्युटींग इंडस्ट्री आसा ही जाता तेन्ना तुमकां सगळ्यांक कळटा. म्हटलं की सगळ्या आमदारांक मेळटा सायडीतले, जो उरिल्लो हे आहा पळय तो रुडोल्फाकूय लागता. पूण तुका तेका कित्याक दिवचें पडलें, तेका खबर ना हेजेर? पळय सगळ्यांक खबर आसा. सगळ्यांक आतां न्यूज तरी सगळे पळयता आसतले, पेपरार सगळे वाचता आसतले, पण सगळ्यांक खबर आसून पासून सगळे ओगी बसलेले आसा. सो तेका लागून आमी प्रत्यक्षात तांकां वचून सांगता. फाल्यां अशें म्हणपाक नाका की आमी हें घेतलां, आमी सांगता, आमी विरोध करता. प्रत्येक जाणांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. जेन्ना तुमकां निवडून दिल्लें आसा प्रत्येक जाणांनी फुडें सरपाक जाय. आतां ते रुलिंगान असल्या कारणान म्हाका दिसता ते ओगी बसलेले आसा, सरकाराक सपोर्ट करता. आयज सरकाराक सपोर्ट करपाचे काय तुमच्या जे वोटरांनी तुमकां निवडून हाडला तांकां सपोर्ट करपाक जाय. तुम्ही ज्या वोटरांनी तुमकां मतां मारून आयज विधानसभेन पावयला तांकां सपोर्ट करपाक जाय. सो हो रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. लोकांनी जे
वोटर आसा तेंच्यांनी भायर सरपाची गरज आसा तांकां सांगपाक लागून कित्याक आमी सांगपाचें आमचें कर्तव्य आसा तें आमी करतले पण जे वोटर आसा तेंच्यांनी हें करपाक जाय कित्याक पळय मेन म्हटल्यार फाल्यां हांगा प्रॉस्टिट्यूट जातले ड्रग्स जातले प्लेजर एक्टिविटीज जातल्यो हॉलिडे एक्टिविटीज जातल्यो टेररिझम जातलें हें कोणाक कांय खबर ना अजून पर्यंत तेंच्यांनी कांयच प्रेझेंटेशन केल्लें ना ते फक्त वाऱ्यार खबरी सांगता इतल्यो बोट येतल्यो तितल्यो बोट येतल्यो आनी तितून ऑलरेडी तेंच्यांनी मेन्शन केल्लें आसा की हांगा जें जालां ते प्लेजर एक्टिविटी जाता प्लेजर एक्टिविटी अजून पर्यंत तर सीएमानूय सांगना जावं कोणाकूच सांगना प्लेजर एक्टिविटी हें कितें तें हें डेफिनेशन तेंच्यांनी क्लियर करपाक जाय प्लेजर एक्टिविटी कितें सो तुमी एज अ आरजी प्लॅटफॉर्म यूज करतले ना अशी अगेन्स्ट मारिना अशें आहा पळय तेजे वयतल्यान येतले पळय हांव आतां सद्याक तरी आमी सगळ्यांक हांव स्वता सगळ्यांक वचून मेळटा आनी आमचे जे गांवकार आसा तांकां सगळ्यांक घेता जे गोंयकार अगेन्स्ट मरीन आसा तांकांय सांगलेलें आसा तांकां आमी जोड पालवान तेंच्या सांगला वांगडा आमी हें काम करया आनी हेजे अगेन्स्ट जो विरोध आसा हो विरोध आनीक वाडटलो आमी प्रत्येक गांवांनी भोंवतले प्रत्येक गांवांनी वचले ह्या आमदारांक मेळपाचें एक जालें बट गांवांनी वचून गांवांनी मिटींग घेतले तांकां अवेरनस करतले थोड्यांक खबर आसतलें थोड्यांक खबर आसना मात हेच्या पयलू तो इश्यू जाल्लो पण इफेक्ट खंय खंय पावतलो हो खूब जाणांक खबर आसची ना सो हो इफेक्ट आयज तुमी पळयता आसतले क्लायमेट चेंज हो सामको व्हडलो विशय जाला आख्खे वर्ल्ड भरान आनी क्लायमेट चेंजान तुमी अशें हाडपाक सोदता तितून आनीक आमकां बुडोवंक सोदता म्हटल्यार ऑलरेडी बुडलेले आसा तितून आनी तुमी डुबय काबार करा आमकां मारून उडया असली परिस्थिती जाल्ली आसा आनी हांगा कशें आसा सद्याक बिझनस लॉबी म्हटल्यार बिझनसूच चलया बारीक लोकांचे जे आयज धंदो चलता तो तुमी काबार करपाचो हो आयज शर्यंत सद्याक बीजेपी सरकारान चलिल्लो आसा आनी हेजो आमी निशेध करता आनी हेजे जो बेगांच्या बेगान जो सरकार आसा सीएमाक हेजे स्टेटमेंट करचो आनी हे फाटी घेवपाक लावचे सेंट्रल गव्हर्मेंटानूय हे फाटी घेवपाक जाय नाजाल्यार आमी ओगी रावपाचे ना आमी हेजो सारको मिन्स प्रोटेस्ट जो आसा तो आमी आनी वाडोवन दवरतले जे सोशल एक्टिविस्ट आनी एनजीओ आहा पळय तांकां वांगडा घेवन तुमी फुडें सरतले पळय आमी सगल्यांक उलो मारलेलो आसा सगल्यांक आमी सांगलेलें आसा तशेंच सीएमाक आमी वचोन मेळटले सीएमाक आमी ब्रीफ करतले सीएमाक तरी सगळें खबर आसा आमकां ब्रीफ व्हडली करपाची गरज ना मात आमी आमचे जे सगळे नुस्तेकार जावं गांवचे लोक आसा तांकां सगल्यांक घेवन आनी बाकीचे समज एमएलए येता हे एमएलए येता तांकांय घेवन आमी सीएमाक मेळटले आनी हो जो आमचो मरिनाचो प्रोजेक्टाचो जो विरोध आसा तो तेंचे फुडें मांडटले ऑब्वियसली आमी मंत्री आसा स्पोर्टाचो हय आमी श्रीपाद नायकाक मेळटले आमी साऊथ गोवा एमपीक मेळटले सगल्यांक मेळटले कारण हे जे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा तेंच्यांनी गोंयांत कितें जाता ते तेंच्यांनी मांडपाक जाय थंय तेंचे जे मिनिस्टर आसा ते जे येता आनी ते आपणाक जाय तशें सांगून उडयता तांकां कांय खबरूच ना आमचो एमपी आसा तो बोलतेच भाशणान उलयता बोलतेच कितें उतरां उलयता सो हें जावपाक जायना तांकां खबर आसपाक जाय तेणें येवन पळोवचें हांव ताका इन्वायट करता जो एमपी आसा ताका इन्वायट करता तूं यो नावशी यो काकरा यो हॉशेल यो हांव मेळयता जायना तुका तूं यो आनी पळय तूं थंय रावता ऑफिसान खंय आनी खंय दिल्ली रावता आनी तूं भाशणां दिता तूं सांगता की बाबा हें बरें आसा तें बरें आसा तूं बरें आसा तूं यो आनी पळय इफेक्ट कसो जातलो कोणाक त्रास जातले हांव दाखयता तुमकां दोनूय एमपींक इन्वायट करता दोनूय एमपींनी येवचें आनी पळोवचें हांगा कितें इफेक्ट जातलो